5 राज्याचे निकालात सगळ्यांत म्हळ्यार मातशे लोकांनी चिंतिल्लें तें जालें ना अशें म्हणटा तें वेस्ट बेंगाल. आमचे असले ओपोजिशनाक राजकारणी आहा तांकां वेस्ट बेंगालान ममता बॅनर्जी जिखिल्ली जाय आशिल्ली, पूण ममता बॅनर्जी जिखूंक पावली ना. कित्याक भरमसाट चिटींग सरकारान केल्लें आहा, सेंट्रल गव्हर्मेंटान, इलेक्शन कमिशन, CISF म्हळ्यार सगळ्यो एजन्सीजांचे एक अलायन्स जालें आनी तिका कोंतान उडयली. हे एक म्हाका दिसता आमचे असले गोंयान जे इलेक्शन फेस करता तेन्ना येता ते वर्सा आमकां एक हे दिसांव अशें की BJP खंयच्याय लेवलाचेर पावूंक शकता पावर घेवपाक, म्हळ्यार बाय हूक ऑर बाय क्रूक म्हणटा तें BJP करपाक तयारी दवरता आनी करून दाखयता. हें बंगालाक आमी पळयलेलें आहा. दुसरें, आसामान आनी केरळान जो रिजल्ट आयलो हो एक्सपेक्टेड आशिल्लो. पॉंडिचेरी म्हणटा एक ल्हान प्रदेश. तामिळनाडून जें कितें जालां विजय म्हणटा तो फेनॉमिनन आज जो इमर्ज जाला, हें म्हाका दिसता एक वोकल फॉर लोकल राजकारण. नवे लोकांक घेवन आनी नवे भुरग्यांक राजकारणात एंट्री दिवन न्यू फेस आनी न्यू आयडियाज आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंगाचे एक प्रयोग यशस्वी जाल्लो आहा. ही आमकां प्रेरणा दिता. विजय इन तामिळनाडू सर्टनली गिव सम encouragement or some sort of moral support to Vijay in Goa, because our ideology is the same. We are a regional party, we are a regionalistic party thinking for the good of everyone. आणि आम्ही एक सेक्युलर आयडियोलॉजी घेऊन फुडें वचतली. सो आमकां म्हाका दिसता ही प्रेरणा दिता तामिळनाडूच्या दिसा. आयचो स्टार ऑफ द डे इज विजय. आणि विजय तामिळनाडू आमकां बरें दिसता, आमच्या पक्षाक बरें दिसता. हाजे वयल्यान एवरी इलेक्शन खंयी ते इंडियन जावन आमच्या देशांत खंयचेंय इलेक्शन हो आमकां एक धडो कसो आसता आनी हातूंतल्यान कितें तरी शिकप आसता. आनी आमी शिकिल्ले आसा आनी जाता तितले आमी आमचे टॅक्नीक आमचे आयडियाज ते भशेन वळण दिवन आमी एंटी इन्कम्बन्सी जी गोंयांत आहा ही कशीच एंटी इन्कम्बन्सी वेस्ट करून दिवचे ना. हे आमचो संकल्प आसपाक जाय, आमचो निश्चय आसपाक जाय की जितले गोंयांत लोक बेजार जाल्ले आहा हे करप्ट आनी कॉम्युनल आनी डिवायझीव सरकाराचेर ते आमी फाल्स डिरेक्शनान म्हळ्यार दुसऱ्याच दिशेन वचून दिवंक जायना. आमी सगळ्यांनी एक जावन आमी हो निश्कर्श सारको आनी प्रॉपर डेस्टिनेशनाचेर पावोवपाक आमचो एकवटान गोंयचे जनतेक आनी पॉलिटिकल पार्टी सगळे एक जावन आमी फुडें वचचें पडटलें. ते कशें वचप हें आमी चिंतचें पडटलें. गोंयचे जनतेक म्हाका दिसता इलेक्शन आयलें जाल्यार BJP धडो शिकोवपाचो आहा. 15 वर्सां तांकां कंप्लीट जाल्ली आहा. 15 वर्सां म्हळ्यार 3 टर्म आनी 3 टर्मान एंटी इन्कम्बन्सी सगळ्याक आसता. युनिवर्सल फेनॉमिनन आनी ताजो जाता तितलो उपयोग करप आनी करून घेवप हें आमचें कर्तव्य दिता आनी आमी तें करतले. The voice for Coin.